मी कुमारगांव मतदारसंघातले एक डेलिगेशन हांगा आयज TCP डिपार्टमेंटाच्या चीफ टाउन प्लॅनराक एक मेमोरंडम सबमीट करपाक येयल्ले आसा आनी त्या डेलिगेशनाच्या मदीं आमच्या बरोबर आमचे सामात्याची सरपंच बाय सुप्रिया तारी, तशेंच गोलकी नावलीचे सरपंच बाब मारियो पिंटो, तशेंच माजी सरपंच आनी विद्यमान पंच बाब प्रशांत हरवळकर, करमलचे माजी सरपंच आनी विद्यमान पंच बाब राजेश नायक, आमचे ओल्ड गोवाचे पंच बाब अंबर आमोणकर आणि बाकीचे सगळे आमचे सातकींचो माजी सरपंच आणि सध्याचो डेप्युटी सरपंच बाब सुकूर, तसेच इतर माजी आजी सरपंच पंच मेंबर्स आणि त्या वाठारांतले जे त्या वाठारांत खास करून बऱ्या पद्धतीन काम करणारे सगळे सामाजिक कार्यकर्ते हांगा मुद्दाम आयिल्ले आसा। तशेंच आमचे स्वप्नील बोमकर जो सामात्याचो माजी डेप्युटी सरपंच आणि विद्यमान पंच आसा आणि मुद्दो जो आसा तो आमकां खबर आसा की हे भारतीय जनता पक्षाचे सरकार जी वेगळी वेगळी अमेंडमेंटां हाडल्या 17(2) आणि 39(a) त्याचे अंतर्गत हे गोंय काबार करपाक फुडें सरलेले आसा आनी तातूंत हे आतां गांवांनी पावले आसा। आणि खास करून उल्लेख करता आज आमी मेमोरंडम दिवपाक येयल्ले आसा ते म्हणजे आमचे ओल्ड गोवा वाठारांत जी मोती दोंगर जी हांगा आमची चर्च आसा त्या चर्चीक तेको लागून एक प्रॉपर्टी 1,64,000 जाचो ओनर आसा मिसेस एनिग्मा प्रॉपर्टीज प्रायवेट लिमिटेड हो भायलो, तेणी ही प्रॉपर्टी घेतलेली आसा आणि ती आता प्रॉपर्टी कन्वर्शनाक घातलेली आसा, म्हणजे गॅजेटाचेर आयिल्ली आसा। आता गॅजेटाचेर येतकूच ताका जवळ जवळ 30 दिसाचो टायम आसता फक्त सजेशन दिवपाचें। हेज्यान पयलीं खुबश्यो गोश्टी जाताल्यो, त्या वेळार सरकार कितें करताले की सजेशन आनी ऑब्जेक्शन आसतालें, पूण आज आमी पळयता की ऑब्जेक्शन हे काडून उडयल्लें आसा, म्हणजे हिटलरशाही चालू आसा। ऑब्जेक्शन आपलो गांव सांबाळपाक लोकांक आतां अधिकार दवरलेलो ना की बाबा हें आमकां नाका म्हणपाक, फक्त सजेशन दिवपाचो प्रकार चालू आसा। त्या खातीर प्रखर विरोध करपाक आज आमी फुडें येयल्ले आसा। हेज्यान पयलीं म्हाका दिसता खुबशे जाणांनी हांवें म्हजी वैयक्तीक हांगा विरोध केल्लो आसा, तेज्या बरोबर आमची सेव ओल्ड गोवा कमिटी आसा तेंच्यांनी हांगा मेमोरंडम दिल्लो आसा। आमची सायनींग कॅम्पेनींग बऱ्या पैकी चालू आसा। आज आमी जवळ जवळ 300-350 सायनीचे मेमोरंडम सबमीट करपाचे आसा, जे आमी खुबशे जाणांनी हांगा सायनी मारलेले आसा। तो जी जागा जी आसा पळय 1,64,000 ची कन्वर्ट जावपाक जायना म्हणून, कारण आमी पळयता की ओल्ड गोवा इज अ हेरिटेज सायट, युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज सायट आनी आमकां खरें म्हणजे अभिमान आसपाचो की आमच्या ह्या गोंयच्या राज्यान युनेस्को रिकॉग्नायज हेरिटेज सायट आसा आनी आमकां चड अभिमान, कारण ती आमच्या कुमारगांव मतदारसंघात आसा आनी ती हेरिटेज व्हॅल्यू तर दवरतलो जाल्यार अशें कॉन्क्रिटायझेशन जर जायत गेलें जाल्यार हेरिटेज व्हॅल्यू वयतलो, कारण युनेस्कोचे काही नॉर्म्स आसता, त्या नॉर्म्सा प्रमाणे तुका हेरिटेज व्हॅल्यूक रिकॉग्निशन मेळटा। आमचो गोंयचो साहेब आसा आनी तो वाठार जर तुमी पळयत, हो जो 1,64,000 स्क्वेअर मिटर जी आतां कन्वर्शनाक घालपाच्या सरकारान षडयंत्र केल्लें आसा, तो दोंगर तो खरें म्हणजे तातूंत ऑर्चर्ड काही प्रमाणात प्रॉपर्टी आसा, काही प्रमाणात नो डेव्हलपमेंट झोन प्रॉपर्टी आहा आनी तेजो जर तुमी फ्लो पळयत, कारण थंय भरपूर प्रमाणात वॉटर बॉडीज आसा, थंय झाडां पेडां आसा, नॅचरल रिसोर्सीस आसा आनी ते म्हाका दिसता हें कन्वर्शन जाल्या नंतर ते सगळें काबार जातलें। आमी पळयता की अशा पद्दतीचे दोंगराची जर ज्या वेळार कापणी सुरू जाता आनी दोंगराचेर जे अशे पद्दतीचे एनवायरमेंट काबार करपाचो प्रयत्न करता, त्याचे परिणाम हे वायनाड पळयता। त्या दोंगरा सकयल गांव आसा आमचे आनी त्या दोंगरावयलें जें उदक आसा तें मॅक्झिमम आमचे करमळचे जे तळे आसा ताका मॅक्झिमम उदक थंयच्यान वयता, म्हणून अशा पद्दतीचे जर कन्वर्शनां सरकार करपाक लागलो आमचो नेचर उरतलो कसो? त्या खातीर लोकांचो प्रखर विरोध त्या कन्वर्शनाक आसतलो आनी त्या वाठारांत खास करून गोंयच्या ओल्ड गोवा ह्या वाठारांत ज्या वाठारांत जी युनेस्को रिकॉग्नायज आमची हेरिटेज व्हॅल्यू आसा ते दवरपाक आमी आज खास करून एक मेमोरंडम सबमीट करपाक आयिल्ले आसा आनी ही जी सुरवात आसा ती आतां सुरवात जाल्ली आसा, कारण मोठ्या पद्दतीन लोकांचो विरोध ते सुरू जाल्लो आसा। हांव बाकीच्या गोश्टीं कडेन उलयना, पूण हो मुद्दो जो आसा तो अत्यंत म्हत्वाचो आसा आनी म्हाका दिसता समस्त गोंयकारांनी हांव विनंती करता, जर आमचे हेरिटेज व्हॅल्यू आमी तर राखले जाल्यार अशा पद्दतीचे कन्वर्शनां आमकां खंय तरी ती बंद करची पडटली आनी सरकाराक एक शिटकावणी दिता की आज जरी आमी कमी प्रमाणात हांगा एक डेलिगेशन घेवन येयल्ले आसा, जर येदा कदाचित ती कन्वर्शनां जर तुमी चालू दवरली जाल्यार मोठें आंदोलन करपाक आमी फाटीं फुडें सरता। सी आमदार हो TCP बोर्डांतलो वन ऑफ द मेंबर, आतां जो खरो म्हणशाल्यार TCP बोर्डानूच मेंबर आसा ताका खबर ना अशें म्हणून शकना। ज्या वेळार खरें म्हणशाल्यार ज्या वेळार हेरिटेज व्हॅल्यूचो आज आमी इम्पॉर्टन्स आमकां खबर आसा, लोकल आमदार म्हणटकूच ताणें खंय तरी ताका ऑब्जेक्शन रेज करपाक जाय आसलें। आतां बायट दिली म्हणून ऑब्जेक्शन जायना, खंय तरी इन रिटर्न बाबा आपल्या ह्या
म्हाका विरोध आसा, ह्या कन्वर्शनाक आमकां विरोध आसा, हें तरी करपाची तुजी जबाबदारी. मूळ मालक कोण जमनीचो? मूळ मालक कोण जमनीचो? आतां ती घेतल्या म्हणटा ती मिसेस एनिग्मा प्रॉपर्टीज प्रायवेट लिमिटेड, 1,64,000 ते ताजें नांव आसा ह्या प्रॉपर्टीचें वयल्यान. खुबशे फावटी अशें जाता की आमी विरोध मागीर करता, कोणी तरी घेता डेव्हलप करता, पूण जो विकपी आतां पयशे घेता आनी वयता आनी तो गिरावता आनी लोक मागीर विरोध दुसऱ्याक करता. आतां खुबशे कडेन तेंच जालां सध्या. हेजेर तुमची पयली गोश्ट सांगपाक सुद्दां हांव सुद्दां काल आमचो BJPचो पार्टी प्रेसिडेंट तानावडेन स्टेटमेंट केलो की गोंयकारांनी खंय जमनी, गोंयकार जमीन विकता, तो एक भाग जालो. पूण सरकाराची धोरणां आसपाक जाय न्ही. सरकार धोरणांच करिना. म्हाका सांगता जमनी वाचोवपाची धोरणां कोणी करप? लोकांनी करप? सरकारची जबाबदारी. बाबा शेतां आमची वाचपाक जाय, खाजनां आमची वाचपाक जाय, दोंगर आमची वाचपाक जाय, आमचे नो डेव्हलपमेंट झोन वाचपाक जाय, इको सेन्सिटीव झोन वाचपाक जाय. ही धोरणां कोणी करप? ही सरकारान करप. सरकार आतां ही एमेंडमेंटां जी हाडटा पळय ती कित्याक हाडटा? ती हाडपाक जाय नासली, लोक विकचे नासले, घेणारे येवचे नासले हांगा. म्हळ्यार हांगा अशी पद्दत हो बाजार जाला, बाजार. सरकार दुसऱ्यांक बोट दाखयता, आपूण खंय फेलियर जाला तें उलयना. अरे तुमी धोरणां करा मरे, तुमी कायदे हाडा. बाबा शेत जमीन आहा ती शेत जमीनूच उरतली. ऑर्चर्ड आहा ती कदाचित एक ऑर्चर्ड सेटलमेंट जाता अशें तरी आमी, पूण नो डेव्हलपमेंट झोन, इको सेन्सिटीव झोन, दोंगर हे कन्वर्ट जावपाक जायना. ती धोरणां हाडटलो कोण? ते खुर्चेर बसले आनी दुसऱ्यांक बोट दाखयलें म्हणजे जायना. सरकार सपशेल फेल आहा. तुमी ह्या 10-12 वर्सांक तुमी पळया न्ही, हेज्यान पयलीं कन्वर्शन आमी ह्या 10-12 वर्सांची तुमी पळयता गांवांनी मोठे मोठे बिल्डर पावले, पूण गांव काबार करपाचे आमी आनी हो पार्टी प्रेसिडेंट BJPचो दुसऱ्यांक बोट दाखयता. तुमचे कडेन सत्ता आहा मरे, ते सत्तेचो वापर करा आनी गोंय सांबाळा मरे, दुसऱ्यांक बोट दाखोव नाका. आमचे बाब सामिलान उलोवंक जाय तितलें सांगलां आनी म्हाका इतलेंच हांव म्हणूंक सोदतां की म्हजो एक एपील आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, पळय तुवें भुतानीच्या प्रोजेक्टार इमिजिएटली आतां एक्शन घेवपाचें थरयलां, कॅबिनेट मिटिंगा पयलीं सगळी. आनी बाब सामिलान सांगलें सरकारान एक कायदो हाडचो ह्यो जमनी सांबाळपाक. हें फॉरेन, हें एकदम फॉरेन की गोंयकार, आमचेच गोंयकार भाटां आनी शेतां आनी सगळें विकता आनी थोडे चलले. सरकारान हाजेर मातसो विचार करचो, कित्याक गोंयकार उणे जायत आहा गोंयांत आनी चड उगत लागचो ना. आयज तर सरकार हाजेर एक्शन घेना आनी म्हाका खात्री आहा मुखेलमंत्री हाजे आमी हें पळय आयज निवेदन दिता ते मुखेलमंत्री हाजेर लक्ष दितलो आनी तूं भुतानीच्या प्रोजेक्टाक जें स्टॉप करूंक सोदता तशेंच हांगाय करतलो, कित्याक ही हेरिटेज सायट. आनी हें तर करिना. आयज गोंयकार डेंजरान आहा. पंचायतीन ते पावले, सेक्रेटरीन येल्लाप्पा आनी झेल्लाप्पा पावतलो.